Like, subscribe, and get notified. Villagers of Mirabag who are protesting against the proposed Bhandara and who trooped to Lohia Maidan, Margao, got widespread support from political parties and civil society on 5th March 2026. एक आमी तांकां एक सपोर्ट दिवपाक येयला जे सावड्डेचे लोकांक जे मिराबाग आमी फाटल्या दिसांनी आमचो खासदार कॅप्टन विर्यातो तेज्या बरोबर गेल्लो तशेंच आमचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष बाबा अमित पाटकरूय गेल्लो काँग्रेसान हो थँको दिला जे सावड्डेकार आमच्यो भावा तशी भयणी जी आज ती जाग्यार ह्यो प्रोटेस्ट करता तो आमचेच भगत बाबांनी सांगला की हो जो हे नाका लोकांक नाका ते बंद करपाचें म्हूण आयज जे मिराबागचे आमचे भाव भयणी सगळे जाण हांगा प्रोटेस्टाक आयला तातूंत हांव विस्तारान वयचो ना कारण सगळ्यांनी आपल्या पद्दतीन भाशणां भितर सगळे तुमकां सांगले आसा आनी हो विशय कांय नवीन ना कारण सातत्यान 25 दिवस हे प्रोटेस्ट चालू आसा आनी तांची मागणी कांय व्हडली ना तांची मागणी एकूच आसा तांकां नाका आमचे सदांच पक्षाचें एक म्हणणें आसा जर लोकांक नाका जाल्यार नाका लोकांक नाका जाल्यार तुमकां कित्याक जाय की आमचो संपूर्ण तेंको ह्या प्रोटेस्टा ह्या लोकां बरोबर आसतलो त्याच बरोबर आमच्या अध्यक्षान आनीक उतर दिलें की विधानसभेच्या पटलां भितर आमी आवाज करतलो ताची आमी सुरवात केल्ली आसा आमच्या ह्या लोहिया मैदानाचेर आयल्या आपलो गांव वाचोवपा खातीर आनी ह्या BJP सरकाराची जी सालाजारशाही चल्ल्या ताज्या विरुद्ध आंदोलन करपा खातीर आनी म्हाका खात्री आसा ही जीत तांचीच जातली. आतां आज मिराबागचे लोक मडगांव आयल्या मडगांव तांकां मिराबाग थंय बंदारा आयिल्लो नाका तांकां ताजो विरोध आसा. मडगांव हे दाम बाबाचें स्थळ दाम बाबाचो शिगमोय सद्या चालू आसा. हांव दाम बाबा कडेन मागता आनी म्हाका 100% गॅरंटी आसा की दाम बाबाच्या आशिर्वादान तांचो ही जी लढाई आसा तातूंत भितर तांची जीत 100% जातली आनी आमचो सदांच तेंको तांच्या बरोबर आसतलो. सगळे शहरी विभाग तुम्ही नाशाडी केली विबाडले पिंजले आता तुम्ही गांवांनी वचून तांकां तेंचे जगणे आनी राहणे आसा ते उद्ध्वस्त करून उडयता. तांची जंगलां गेली तांची न्हंय व्हरता कोणा खातीर उदक आसा ते साळावलीचे सगळे गोंयकाराक पुरो म्हणल्यार गोंयान येता ते सगळ्या मायग्रंटांक दिवपाक पुरो ना आनी भांडवलदारा खातीर तांची इतली आस वाडत वता ते 30, 50 and 60 MLD जाला पळय ही migrant and Banwaldar, corporate greedy people who come to Goa and who are accommodated by the politicians, not at the cost of removing the people from the village. गावची लोकांचे राहणे उद्ध्वस्त करून तुम्ही तांकां कसले सवलती दिवची गरज ना. This is not called ease of doing business. This is ease of telling lies to people and denying them their old shelter, which is a criminal offence according to me.